साईनगर वास्को सिलिंडर गॅसीच्या गळटेक लागून एकल्याक मरण आयलें जाल्यार 3 जाण बेशुद्ध जाले. बेशुद्ध जाल्ल्या 3 जाणांक उपचारा खातीर जीएमसीत भरती केले. ह्या घडणुकेंत मरण पाविल्लो आनी जखमी जाल्ले तरणाटे बिगर गोंयकार. कांय दिसां आदीं ते कामा खातीर गोंयांत आयिल्ले आनी वास्कोच्या साईनगर वाठारांत भाड्याच्या कुडींत ते रावताले म्हणून सुत्रां कडल्यान ही म्हायती मेळ्ळ्या. ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास चालू आसा. जे 4 लेबर आशिल्ले ते आनी न्यूज जॉयन जाल्ले ते हांगा रेंटार रावल्ले आनी ते कितें जालें तेंच्या ते जेवण करता तांकां खबर नाशिल्लें की लिकेज आसा म्हणून. ओके, ते जेवण तशें दवरून ते लिकेज जालें तांकां कांयच खबर ना. पण तशें ते 5 भुरगे ऑन केल्ले दिसता. 5 सकाळीं 6, 7, 8 उपरांत हे भुरगे तशेंच ब्रिथींग जावंक ना. ओके, तेंचून एक ऑन the spot मेल्ले आसा. इवन हितून एम्बुलन्स बी बेगीन पावलो. मागीर पुलीस इन्वेस्टिगेशन पावरफूल केल्ली तेणी, पुलिसान बरें हेल्प केल्लें आनी एम्बुलन्स बरें येवन तांकां सारके 3 जाणांक वाचयले तेणी आनी एकलो ऑन the spot मेल्लो आसा. ओके, कितल्यांक जालो असो इन्सिडंट? हे इन्सिडंट म्हाका दिसता 5 सकाळीं अर्ली मॉर्निंग 5 स्टार्ट जाल्लो आनी जांकां कोण म्हणजे ते लेबराक उबारपाक येयल्लो की उठ उठ म्हणून. ओके, मग तितून ते भुरगे उबारून म्हणजे उठूंक ना. उठूंक ना जाल्यार मागीर तेंचे मागीर कितें केलें, मागीर ते दार बीर वाजयले, हें केलें तें केलें, मागीर ते विंडो ओपन केले तेन्ना पळयता तर सगळे गॅसाचे सगळे लिकेजाचे वास स्मेल येवपाक लागलो. मग तेन्ना ते दार बीर हे करून तांकां काडून भायर काडून एम्बुलन्स आपोवन एक ऑन the spot हांगा मेल्लो. मग 3 जाणांक वाचयला अशें म्हाका कळ्ळेलें आसा. आयज एक ट्रेजीक इन्सिडंट जालो. तो इन्सिडंट साईनगर फकीर गली जे शांतीनगर आसा वास्को थंय तो इन्सिडंट जालो आनी ते इन्सिडंटान खंय तरी एक घरान धाकटेशे रूम जो एक रेंटाक दिल्लो तितून गॅस लिकेज जावन खंय तरी जे 4 जाण रावताले भितरलो एकट्याची डेथ जाल्ली आसा आनी 3 जाणां ते गॅस लीक करून तेंच्या खंय तरी तांकां आतां ट्रिटमेंट चालू आसा. आनी जे आमकां लोकल्सा कडल्यान जे इन्फॉर्मेशन कळ्ळां की ते खंय तरी कालूच खंय तरी ते घरान रेंटाक रावंक येयल्ले ते लेबर खंय तरी आनी ते लेबराचें काम करून गोंयांत येयल्लेले आनी तेंच्यांनी खंय तरी आयज एकटो खंय तरी ते लेबरा भितरलो एकटो तेंचो कोण तरी भायलो एकटो फ्रेंड आयज तांकां आफोवंक येयलो 5 सुमार. तेन्ना तेणी पळयलें की दार उगडना कोण आनी तेन्ना दार उगडलें आनी तेन्ना खंय तरी गॅस लिकेज जावन एकटे तो एकटो ऑलरेडी थंय डेथ जालो आनी 4 जाण 3 जाण ते भितरूच आसलेले. आनी तशेंच हांगासरले लोकल्सांनी एम्बुलन्स आपोवन एम्बुलन्स टायमार येवन खंय तरी ते 3 जाणांक सेव केल्लेले आसा. आनी जे 3 जाणां सेव केले तांकां पयलीं हांगासरले सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल चिकालीम थंय आयले, थंयच्यान मागीर तांकां जीएमसी प्रिफर केल्लेले आसा. आतां फुडलो तपास वास्को पुलीस करता. वास्कोच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर शुभम.